नमस्कार, सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवा, स्मिता आळेकाराचो येवकार खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 6 फेब्रुवारीक दक्षिण गोंयांत येता. बेतलान एका प्रकल्पाचें उक्तावण करतलो. मडगांवां जाहीर सभाय आसतली म्हणून केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायकान मिडियाक सांगलां. प्रधानमंत्र्याचे गोंय भेटेचे फाटभुंयेर बीजेपीचे कोर कमिटीची बसका जाली. प्रायम मिनिस्टरची विजीट आहा पळय, ती विजिटीची केन्ना तारीख 6 तारखे, 6 फेब्रुवारी बेतूल बेतूल तो प्रकल्पाचें उद्घाटन आसा आनी मडगांव जाहीर सभा जाता. इंडिया अलायन्स जाता सर ह्या टायमाचेर तुमकां दिसता की इंडिया अलायन्साचें बी कितें जावं शकता? इंडिया अलायन्स अजून कितें आहा तें तुमी जाणात, तुका कांयच फरक पडची ना. बीजेपीची जी आसा पळय गेल्या पेक्षा जास्त मतांनी भारतीय जनता पार्टी निवडून येता. ओके, ठीक आहे. Thank you. Finalise जाता फेब्रुवारी लास्ट वीक. फेब्रुवारी लास्ट हय, मागीर फायनलायज जातलें 15 तारखे, 15 तारखे सुरू जातलें फेब्रुवारी पर्यंत. ओके, जस्ट 6 तारखेच माननीय नरेंद्र मोदीजी हे गोंयांत येता. तेन्ना इंडिया एनर्जी वीक हाज्या निमित्तान ते 6 तारखेक इंडिया एनर्जी वीक जें 4 दिसाचें एक्झिबिशन आसा 6 तारखेच्यान 9 तारखे पर्यंत ते माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी इनॉग्रेट करतले. आनी ताज्या उपरांत आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा ह्या संकल्पनेच्या अंतर्गत विकसीत भारत एक big exhibition cum public rally आनी तातूंतल्यान 4 प्रोजेक्टांचें इनॉग्रेशन हाजेर इन डिटेलान परत एकदा प्रेस घेवन माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो कार्यक्रम लोकांक कळपाक सगळ्यांक दितले. तर 6 तारखेरीच माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी गोंयांत येता. प्रोग्राम फंक्शन जातलें व्हडलें. गोंयच्यान अयोध्येत वचूंक आस्था स्पेशल एक्सप्रेस ही 22 डब्यांची खासा रेल्वे सुरू जाता. दक्षिण अस्तंत रेल्वेन घोशणा केल्या. वास्को सावन 12 आनी 26 फेब्रुवारीक अयोध्ये लागचे रेल्वे स्टेशन दर्शन नगरात वचूंक ट्रेन आसतली. थंय सावन परत येवंक 16 फेब्रुवारी आनी 1 मार्चाक ट्रेन आसा. गोंयच्यान अयोध्येत वचपी आस्था स्पेशल एक्सप्रेस ही 22 डब्यांची खासा ट्रेन सुरू जाता. टीटीएजीचो मुखेली म्हणटा आध्यात्मीक पर्यटना खातीर म्हत्वाचें डेस्टिनेशन. सध्या खंय अयोध्येत घे गर्दी पडल्या. गर्दी कमी जातकूच खंय अयोध्या प्लॅन. आमी पळयतात की गोंयान लोक शिर्डी वचपाक हें करता, तिरुपती वचपाक वयता, वाराणसी आसा तशेंच रश. तसोच आतां अयोध्याक आतां नवें हें जालां म्हणून people are really keen in going. आनी add to the for convenience गव्हर्मेंटान रेल्वे चालू केला once a week train direct to Ayodhya from Goa. Addition to that all metro सिटीजच्यान अयोध्या direct flight चालू जाला. सो मुंबयच्यान आसा, अहमदाबाद आसा, हैदराबाद आसा, and which will can be connected to Goa going to Ayodhya. So there is a lot of demand. And but आमी कितें म्हणटा की मातशें क्रावड कमी जावनी, then only you take a decide, because हॉटेल्साची खूब कमी आसा थंय. So basically people needs to wait for few days, still stabilise जातकूच थंय वचपाक. But one thing is very clear, that is one more destination added for religious tourism for गोंयकाराक आनी as a Indian to go visit Ayodhya. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी वांगडा शिरीष कोकळकार. फुडली पिळगी निरोगी जावची म्हणून आयुष मंत्रालयाचो होमिओपॅथी फॉर स्कूल हेल्थ हो 3 वर्सांचो खासा उपक्रम. पयली ते 5वी मेरेनच्या भुरग्यांचे होमिओपॅथी सकयल स्क्रिनींग करून गरज पडल्यार वखदांय दितात. गोंयच्या खुबश्या हायस्कुलांनी उपक्रम क्लिनीक सुरू. पर्वेरे LD Samant memorial हायस्कुलांतूय क्लिनीक. थंय केंद्रीय मंत्री श्रीपाद गेल्लो. फुडली पिळगी निरोगी आसची म्हूण आयुष मंत्रालयाचो होमिओपॅथी फॉर स्कूल हेल्थ हो 3 वर्सांचो प्रोग्राम गोंयच्या हायस्कुलांनी सुरू. भुरग्यांचें स्क्रिनींग करून वखदां दितले, हायस्कुलानूच क्लिनीक, तांचो रिकॉर्ड मेंटेन करतले. प्रत्येक स्कूलमध्ये 1ली ते 5वी ह्या विद्यार्थ्यांना आम्ही एनरोल करतो, त्यांचं स्क्रिनिंग करतो, त्यांचे जे काय हेल्थ प्रॉब्लेम्स आहेत ते सगळे आम्ही डेटा घेतो. आणि जसं स्टेट गव्हर्मेंट स्कूल आहे तिथे 130 मुलां 1ली ते 5वी विद्यार्थी म्हणजे 130 मुलांना आम्ही स्क्रीन केलेलं आहे. तसंच विद्याप्रबोधिनी पोरवरीम या स्कूलमध्ये 554 मुलांना आम्ही एनरोल करतो आहे. त्यात आम्ही जवळजवळ 300 मुलांना स्क्रीन केलेलं आहे, म्हणजे त्यांच्या पालकांकडून आम्ही कन्सेंट घेतलेलं आहे. तर हा प्रोग्राम एक आणखीन एक स्कूल आहे ती आहे डॉक्टर हेगडेवार स्कूल बांबोलिमला, तिथे जवळजवळ 600 विद्यार्थ्यांना आम्ही स्क्रीन करतो आहे. तर हा प्रोग्राम आहे 1 ते 3 वर्षाचा. तर या 3 वर्षामध्ये या मुलांचा आम्ही डेटा कलेक्ट करणार आहे, कसे ते म्हणजे त्यांना काय आजार होते किंवा ते कसे आजारी का पडतात ह्याचा डेटा आम्ही कवर करून नंतर त्यांना आम्ही तशी योग्य ट्रीटमेंट पण देणार. पर्वरी एल.डी. सामंत मेमोरियल हायस्कुलांतूय हो उपक्रम सुरू. होमिओपॅथीक हेल्थ क्लिनीक जे आसा ते आमच्या स्कुलान स्टार्ट केल्ल्या कारणान म्हाका दिसता की बरो रिस्पॉन्स मेळटा आमकां आनी पालकूय खूब उत्सूक आसा की भुरग्यांचे हेल्थ आत्तां जर कितें तांचे भितर प्रॉब्लेम आसा आयडेंटिफाय जाले जाल्यार फुडें तांकां कांयच प्रॉब्लेम येवचो ना अशें जेन्ना तरेन आमी मोटिवेट करतात पालकांक त्या तेन्ना पालकांक खूब कॉन्फिडन्स येता आनी पालक डॉक्टराक येवन मेळटात. कायमस्वरुपी हे डॉक्टर हांगा आसात, तांच्या खातीर आमी वेवस्था केल्ली आसा. आदलो आयुष मंत्री गोंयचो खासदार श्रीपाद भाऊ एल.डी. सामंत हायस्कुलांत गेल्लो. आयुष्याच्या आमच्या आयुर्वेदाच्या माध्यमातून आमी कितें करतात की प्रिवेंटिवाचेर चड भर दितात, म्हणजे आनी ज्यो रिती रिवाज जे आसात म्हणजे बेगीन उठप, बेगीन न्हिदप, बेगीन जेवप, टायमार जेवप, ह्यो ज्यो हें आसा ह्यो आरोग्याच्यो अर्दे प्रॉब्लेम सॉल्व करतात. आयुर्वेदाच्या माध्यमातून आमी ते हे सगळ्यो गोश्टी लोकां पर्यंत पावोवपाचें काम करतात. आनी होमिओपॅथीच्या माध्यमातून हें जें कितें आसा की होमिओपॅथीचें औषध सुद्दां आहा तें बरोबर त्या भुरग्यांक सूट जाता, कारण ते गोड गुळी आसतात, बारीक आसतात, चड ना, ताचे सायड इफेक्ट आसनात. आनी त्यामुळे स्कूल हेल्थ म्हणजे आमची फुडली पिढी जर आत्तां जर आमी तांचेर लक्ष दिलें जाल्यार ती निरोगी पिढी फुडें निर्माण जाता. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी. सरकारी यंत्रणेची 2024च्या लोकसभा वेंचणुकेक तयारी सुरू. उत्तर गोंयांत पोलिंग ऑफिसरा खातीर प्रशिक्षण सुरू जालां. जिल्लो पावणार 10 दिसांत 5000 जाणांक ट्रेनिंग, दिसाक 500 पोलिंग ऑफिसरांक प्रशिक्षण. दुसऱ्या फेजीत विधानसभा मतदारसंघा प्रमाण पोलिंग टीम करून प्रशिक्षण दितले. पोलिंग ऑफिसर 1, 2, 3 प्रिसायडींग ऑफिसर यांची ड्युटीज कितें ड्युरींग इलेक्शन टायम तेजेर आमकां तेजेर आमी तांकां ट्रेन करता. So along with the theory आमी तांकां प्रॅक्टिकल म्हणजे कंट्रोल युनीट, बॅलट युनीट कशें यूज करपाक जाय, कनेक्शन कशें करपाक जाय. सो ही आतां पयली फेरी चालू आसा. हितून आमी कितें केलां, फक्त एपॉयंटमेंट दिल्लेलें आसा तांकां as a presiding officer, polling officer 1, 2, 3 आनी तांकां आमी तांकां ड्युटी सांगलेली आसा. जे आमकां ECI guidelines येता त्या प्रमाणे आमी तांकां ट्रेनींग दिता. म्हणजे ट्रेनींग घेतल्या उपरांत तेंच्या कडेन बरे रितीन ड्युटीज जावपाक जाय म्हणून ही ट्रेनींग दिली वयता. सो ही जाल्या पयलो रावंड जाल्या उपरांत मागीर आनी एक second or maybe third round आसूं शकता, थंय तांकां परत एक रिविजन जाता. आतां कितें केलां, प्रत्येक दिसा आमी एक 450, 500 पोलिंग टीम आसा पळय तांकां आमी आपयता. पोलिंग ऑफिसर आहा तांकां. ही आतां नॉर्थ गोवान चालू आसा, तशेंच सावथ गोवानूय आसतली. सो नॉर्थ गोवान जे पोलिंग आमकां मेंबर्स जाय तेंच्या खातीर ट्रेनींग आयच्यान सुरू केल्लेलें आहा. सो ही आतां डिस्ट्रिक्ट लेवलाची जाता. मागीर परत सेकेंड रावंड जाता तो एसेंब्ली लेवलाचेर जातलो, म्हणजे तांकां पोलिंग स्टेशन थंय कळटलें आनी तशें मागीर एज टीम वायज आमी तांकां ट्रेनींग घेतले. Today we had the first district level training for all the polling staff, and we have gone through the PPTs very clearly, and they have all understood and they have gone confidently, and they will be doing the hands-on much clearly in the second training. Today they have gone very clear with the presentation. They are very happy with the training, and this will continue. They will have another 2 training sessions, and we are preparing for the election. We are training them on everything about all their duties, pre-poll duties, the poll duties and post-poll duties. Everything that they have to fill, the forms that they have to fill, the sealing that they have to do, and what kind of voters that they will come across, and what action they should take in case of each type of worker. इतले मजगती गांवागांवांनी लोक मतदानाचो बरो प्रतिसाद दितात. शारांनी मात मतदान तुलनेत कमी जाता म्हूण गोंयचो चीफ इलेक्ट्रॉन ऑफिसर रमेश वर्मान हुस्को उक्तायलो. पणजे, मडगांव, फातोर्दा, ताळगांवां खंय मतदान कमी जाता. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस. तरणाट्यांनी नुस्तें पोसपाची शिक्षणीक डिग्री घेवंक फुडें सरचें, मुख्यमंत्र्याचो उलो. गोंयांत BSc in फिशरीज सुरू करता. नुस्तें पोसपा विशीं डिप्लोमा कोर्स आसा. लोकांनी ह्या वेवसायांत देंवचें. एक्वा मेगा फिश फेस्टिवलांत मुख्यमंत्री उलयलो. बॅचलर इन फिशरीज सायन्स हो एक्चुअल कोर्स तो दाबोली युनिवर्सिटीन आसा. 3 सीट गोंयच्या भुरग्यां खातीर रिजर्व आसता. दर वर्सा आफ्टर 12th science 3 जाणांक एडमिशन घेवपाक मेळटा, जेणे करून गव्हर्मेंट तांचो सगळो एक्सपेन्सीस बेर करता. ज्या पद्दतीन पयलीं एग्रीकल्चराक रिजर्व आशिल्लें, वेटरनरीक रिजर्व आसा, वेटरनरीक 8 सीट रिजर्व आसा, फिशरीजाक 3 सीट रिजर्व आसा. म्हाका दिसता समेस्त गोंयच्या भुरग्यांनी फिशरीज हो सब्जेक्ट घेवन शिकचेंय बी It is an bachelor level, then master level आनी ताज्या उपरांत इन PhD. कारण इन लॉंग रन कोस्टल बेल्टात आसलेल्या सगळ्या लोकांक फिशरीज हे इंडस्ट्री म्हणून जेन्ना आमी पळयतले, it is a blue इकॉनॉमीच्या कन्सेप्टार येवपी आनी not only the fish but blue इकॉनॉमीत वेगवेगळ्यो गजाली येता आनी बॅचलर इन फिशरीज सायन्स हातूंतल्यान वेगवेगळ्यो गजाली आमी शिकपाक जाता. गोंयच्या लोकल भुरग्यांनी एक तर BSc in fisheries science शिकचें. आमची इच्छा गोंयकार म्हणजे गोंय सरकारची, आमी एग्रीकल्चर कॉलेज सुरवात केली, आमी BSc in veterinary college सुरू करपाचें आसा आनी in long run it is a bachelor in fisheries science college हें बी गोंय सरकारचें सुरू जावचें हाज्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा. आमी जें म्हणटा की PM विश्वकर्माच्या अंडर नॅट मेकिंग, होडी मेकिंग हें जशें येता तशें वेगवेगळे डिप्लोमा कोर्सीस सुद्दां फिशरीज इंडस्ट्रीजान आसा, तेय कोर्सीस खूब भुरग्यांनी शिकचे. घेऊया एक ल्हानसो ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. पणजी लोकोत्सव जानेर 26 ते 4 फेब्रुवारी कला संस्कृती मंत्री गोविंदान घोशणा केली. अंदूचे लोकोत्सवाचे आकर्षण 5 माळ्यांची स्टेज, गोंयचे 23 पंगडाचो परफॉर्मन्स, 18 राज्यांचे लोक कलाकार कारागीर वांटेकार जातले, 550 स्टॉल्स. ते वटेन शिरदोण पाळ्यां 11वो जागोर 27 आनी 28 तारखेक जातलो. जागोरांत 6 ग्रुप वांटेकार. अंदूचो लोकोत्सव जो आसा हो लोकोत्सव 26 तारीख ते 4 फेब्रुवारी त्याच कला अकादमीच्या दर्या संगमाचेर घेवपाचो ठरलेलो आसा. हेजे संदर्भान जय्यत तयारी खास करून ह्या एकंदरीच्या लोकोत्सवा भितर 550 स्टॉल्स जे आसात थंय उबे जाल्ले आसात आनी त्याच प्रमाणे ह्या 550 स्टॉल्सांक धरून जवळ जवळ 700 जे कारागीर जे आसात ते तातूंत पार्टिसिपेशन करपाचें आसा. त्या 10 दिसां भितर 27 तारखेक 3 जागर आसात जे एक आपलें आयोजन म्हणजे यजमान जे आसा ते म्हळ्यार सातेरी मूळ संस्था पाळी शिरदोन, दुसरो जागोर जो जातलो तो श्री विठोबा दहाजाण समाज धोणशी नागेशी, तातूंत स्वता हांवूय आसतलो, पार्टिसिपेशन म्हजें आसतलें. तिसरो जागोर जो आसा तो नागेश महारुद्र मंडळ कुडका तिसवाडी. दुसरे दिसाचे 3 जागर आसात ते श्री हनुमान संस्थान गवळेबाट चिंबल, श्री सदगुरू दहाजन मंडळ गोठण वेलिंग आनी श्री सातेरी मूळ संस्थान पाळें शिरदोन अशें आसतलें. आनी तातूंत भितर प्रत्येक जागोर महोत्सवाच्या निमतान ज्या जागराक भरीव अशें योगदान जणेन जेन्ना दिल्लें आसा, जे जाणकार आसा, जे आज खूब कसलेच आशा न बाळगता तांच्यान ही पारंपारीक जें जायत जें आसा तें मुखार व्हरपा खातीर सातत्यान प्रयत्न केल्लो आसा, ते जवळ जवळ आमचे 14 जाणांचो आमी सन्मान करतले. कोमुनिदादीच्यो जमनी गोंयकारांक दिवच्यो म्हणून आरजी मागता. आमदार विरीश शिश्टमंडळाक घेवन मडगांवां दक्षिण गोंय कोमुनिदाद प्रशासकाच्या कचेरेक जाल्यार आरजी मुखेली मनोज परबान उत्तर गोंय कोमुनिदाद प्रशासकाचे कचेरेक पणजे निवेदन दिलें. आतां अशें जाल्लें आसा, खुबशे कोमुनिदाद जागे जे आसा ते हडपलेले आसा, भायले येता आनी कॅप्चर करता. सो ताका लागून आमी एक मेमोरेंडम केला. त्या मेमोरेंडमान आमी घातलेलें आसा की जे कोमुनिदाद जागे आसा जे आमच्या जाणट्यांनी आमकां दवरिल्ले, गांवकारी सिस्टम जो आसलो पुर्तुगेज वेळाच्या पयलूच्यान हो गांवकारी सिस्टम कंटिन्यू जालो. कोड ऑफ कोमुनिदाद येयलो, कोड ऑफ कोमुनिदाद स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन जाल्ले की हे जे गांवकारी लँड आसा हे गांवकारांक दिवचे म्हणून. म्हणटा आयज खंय ना खंय इनलिगली हे कोमुनिदाद लँड एन्क्रोच जाल्ले आसा, खाल्लेले आसा, हडपलेले आसा आनी गव्हर्मेंट जो सरकार आसा, बीजेपी सरकार आसा, त्या इनलिगल एन्क्रोचमेंटाक लिगलायज करपाक सोदता. तशेंच तुमी पळयता आसतले कितलेशे स्क्रॅप यार्ड्स ह्या हितून जाल्ले आसा, स्लम्स जाल्ले आसा आनी ते लिगलायज करपाचो हो शर्यंत सरकार करता. सो ताका लागून आमी आमचें मेमोरेंडम घातला, तितून हे जे जागे आसा कोमुनिदादीचे ते आयडेंटिफाय जावचे पयले म्हणजे, आनी दुसरे आमचे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजन जे नीज गोंयकार आसा, जो 1961 जो कट ऑफ आसा तेच्या पयलूचे नीज गोंयकार आसा, तांकां आयज तुमी पळयता आसतले गोंयकारांक जागे मेळना, आयज खूब त्रास जाता. पयलू अशें आसलें की लिजार जागे दिवपाचे आसले, शेत रोवपाक जावं दोंगर करपाक लागून हे लिजार दिताले, जावं कोणाकूय गरजेवंत आसा ताका जागो मेळटालो. पण आतां ती पद्दत काबार जाल्ली आसा. आयज कोणीय येता आनी ते कॅप्चर करता. अजून अशी परिस्थिती जाल्या की गोंयांत कोमदाद जागो कितलो आसा, कितलो तो एन्क्रोच जाला, कितलो फ्री आसा, कितलो खऱ्यांनीच लिगली विकला, हे खंयसरूच डेटा सरकारा कडेन ना, रेवेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन ना, रेवेन्यू मिनिस्टरा कडेन ना. सो हेचेर एक्चुअली अभ्यास जावपाक जाय, हेचेर एक्चुअली ऑडिट जावपाक जाय, कित्याक अशेंच जर हें चलत रावलें जाल्यार गोंयकार आतांच लँडलस आसा, कित्याक फॅमिली वाडत आसा, प्रत्येकाच्या एका एका फॅमिलीन 4-4 वांटे 10-10 वांटे जाला. सो त्या भुरग्यांक जे लँडलस आनी होमलस आसा पळय ते अशेंच लँडलस आनी होमलसूच सदांच उरतले. सो हें उरपाक जायना. सो आनी कोमदाद हो आमचो रायट आनी तो कितें आहा तुका सवाय भितर मातसो मेळटा. बाकीचे जर लँड आमी गेले प्रायवेट लँड गेले जाल्यार ते गोंयकारांच्या हाती भायर पावल्ले आनी ते ह्या सरकारानूच पावयला, कित्याक आमच्या गोंयांत लँड प्रोटेक्शन ना, लँड सिलिंग एक्ट ना. प्रायव्हेट उद्देगांनी 80% जॉब गोंयकारांक मेळचे म्हणून गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली आमदार विजय विधानसभेत विधेयक हाडटा. The Goa state employment bill 2024 ह्या अधिवेशनात चर्चा आनी मान्यताय घेवचे म्हणून विधिमंडळ सचिवाक चीट बरयल्या. प्रायव्हेट कंपन्यांनी चडश्यो नोकऱ्यो भायल्यांक वतात म्हणून इशू. आमी हें बील की प्रायव्हेट सेक्टरान 80% रिजर्वेशन गोंयांत गोंयकारां खातीर जावचें हें एक म्हणल्यार मॅन्डेटरी करपा खातीर एक बील आमी गेले खेपे मूव केलें. हें दुसऱ्या फावट आमी हें बील परतें इंट्रोड्यूस केलां. तें बील गेले खेपे लॉ डिपार्टमेंटाच्या वेटिंगा खातीर गेलें म्हणून घाडलें आनी थंयच तें म्हाका दिसता लॅप्स जालें. म्हणटकच फुडें केन्नाय सरकाराक विचारलें जाल्यार सरकार तें बील लॅप्स जालें म्हणून सांगतलें. फॉर एग्जाम्पल पोगोचें बील तें तशेंच लॅप्स जालां आतां. सो तश्यो वस्तू लॅप्स जाल्यो म्हणून उरूंक जायना. हाजेर डिस्कशन जावंक जाय आनी सरकाराचो स्टँड हाजेर कितें जावंक जाय, कितें जाता तो लोकांक कळूंक जाय. ताजे खातीर आमी हें बील परतें आनी एकदां इंट्रोड्यूस केल्लें आहा. जेन्ना तें बील प्रायवेट मेंबर बील म्हणून जातलें तेन्ना तेजें फुडल्या डिस्कशनाक आमी पूर्ण म्हायती दितले. दुसरे कडेन हें कितें हें जावन आमचे स्थानीक भुरग्यांक म्हणल्यार prioritisation of the interest of the sons of the soil म्हणटा तें कशें जातलें आनी गोंयकार म्हणल्यार कोण हें सगळें डेफिनेशन हातूंत येतलें. पूण सरकारान हे बिलाचेर आपलो स्टँड सांगचो आनी बील डिस्कशनाक येवचें हें म्हजो म्हजो इंटेन्शन आसा. वेल्या अधिकाऱ्यांक रिटायरमेंटा उपरांत दिवपी मुजतवाड बंद करात. पात्र अधिकाऱ्यांच्या प्रमोशनाक आडखळ जाता म्हणून गोवा सरकारी कर्मचारी संघटनेचे मुख्यमंत्र्याक निवेदन. पोन्नी पेन्शन स्कीम लागू करात, तशेंच प्रोबेशनार आशिल्ल्या कर्मचाऱ्यांक परमनंट करात, रिकामे जागे भरात अशी मागणी. सगळ्यान पयल्यान पयली डिमांड आमचो आसलो की एक्सटेन्शन ऑफ सर्वीस. तुमकां खबर आसा की सगळ्यान हो व्हडलो हेडेक जाल्लो आसा ते तेन्ना आमकां आमी सगळे वेवस्थीत पद्दतीन आमी सांगलें की हो कसो कितें बाबा आमकां एम्प्लॉइजांक कसो त्रास जाता एक्सटेन्शन दिवन. सो हो कंप्लीट आमी मांडलो तेंच्या फुड्यान, ते हे जाले की एग्री जाले. सो आमकां तेंच्यांनी प्रॉमीस केला की हेन फोर्थ ते दिवचे ना आनी दिल्यार तेंकां आमी काडपाक लायले की तेंकां आसा न्हू तेंकां तुमी काडपाक जाय म्हणून. हो आमचो पयल्यान पयलो डिमांड आसलो. सो तुमी मेन डिमांड म्हणल्यार की एक्सटेन्शन, ते एक्सटेन्शन बंद करचें, बंद करचें, हय, तें बंद करपाक लागून केल्लो. सेकंड आमचो डिमांड आसलो ते ओपीएस ओल्ड पेन्शन स्कीम. आनी खरोखरच आमी आमच्या चीफ मिनिस्टराचे धन्यवाद तेंकां म्हणटा की तेंच्यांनी हो आमचो जो पळय ओल्ड पेन्शन आसा तो इशू आसा, डिमांड आसा आमचो, तो खूब तेंच्यांनी वयर उखलून धरलो. मुद्दामून तेंच्यांनी आमी जेन्ना आमचें रिप्रेजेंटेशन दिल्लें तेंकां की ते आमकां म्हणल्यार म्हाका खूब खोशी दिसता सांगपाक सगळ्या आमच्या गव्हर्मेंट स्टाफाक की आमच्या बरोबर आमचे chief minister of Goa doctor Pramod Sawant हे आमच्या वांगडा ह्या विशयाक आसा म्हणून तेंच्यांनी आमकां बरें मार्गदर्शन दिलें. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter, Prudent plus app, Facebook, podcast, Tata Play app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.